बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तान कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत. आज सप्टेंबर महिन्याची 15 तारीख. संध्याकाळ असो 26वो आयतार. दुखी साहेबिनीचे उडास आम्ही काडटाव. आज आयतार देखून हे फेस्त आम्ही आचरण करिना. तर आता आईच्या नियाळाक आयचो वांजेल आम्ही विन्सला चीत दिवन ऐकूया. समार्काप्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता, अध्याय 8 वोळू 20:57-30:5 पर्यंत. जेजू आपल्या शिष्य सांगता सेझराया फिलिपी नावाच्या शहरा भोवतणीच्या हळ्ळेक भायर सरून गेलो. वाटेर असताना आपल्या शिष्या लागीं ताणें विचारले, हांव कोण म्हूण लोक म्हणटा? तांणी जाप दिली, थोडे तूं स्नानदातार जुआंव म्हणटात, हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात, आनी हेर तूं प्रवाद्या मदलो एकलो म्हणटात. तवळ जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हणटात? पेद्रून ताका जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त. तेद्वा आपणा विशयंत कोणाकी तांणी सांगनाये म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली. आनी आतां मनशा पुतान कश्ट सोंसची, मातबऱ्यांनी, प्रधान याजकांनी आनी शास्त्रींनी ताका तिरस्कार करची, ताका जिवेशी मारची आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उडची गरज म्हणून तो आपल्या शिसांक शिकोवंक लागलो. तितल्यार पेद्रू ताका कुशीन आपोवन बेस्टावंक लागलो. पूण तो फाटीं सरन आपल्या शिसां मुखार पेद्रूक बेस्टावन म्हणालो, म्हजे सरशिलो पयस सर सैताना. देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय, मनीस चिंता तशें तूं चिंताय. उपरांत आपल्या शिसांक आनी लोकांक सांगता आपोवन तो म्हणालो, कोणी मनीस म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता जाल्यार तो आपणाकच इन्कार करूं, आपलो कुरीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. जो कोण आपलो जीव म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत होगडायता तो आपलो जीव निजाकी वाटयता. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. म्हजे सरशिलो पयसर सैताना. जेजून हें उतर पेद्रूक सांगतना पेद्रूक कशें भोगलें ना जायत. जर जेजून हें उतर आमकां सांगलें जाल्यार प्रायवेट जावन न्ही, सकडा मुखार. कित्याक जेजून पेद्रूक हें उतर सांगतना थंयसर ताचे हेर शिशी आसले. जर आमी आसले हांव जाल्यार आनी अशें पब्लिकार जेजून आमकां पयसर सैताना म्हूण सांगतना आमकां कशें भोगचें ना. वारें बरोल्लो पोस्कोटो म्हळ्यार फुग्गो, बलून एक सुवी तोपुल्ल्या वेळार कसो दिसता? त्या प्रमाणे जाली ह्या पेद्रूची गत.
हांव कोण म्हूण तुमी म्हणटात म्हणटना ताणें म्हणलें तूं क्रिस्त. 100 आउट ऑफ 100 एग्जामान पेद्रू. पूण त्याच दुसऱ्या क्षणान तो पोस्कोटो पुटुल्ले बरी जाले, बलून पुटुल्ले बरी जाले. संतोषान आसलें ताचें तोंड आतां बेजारायेन बदललें क्षण मात्र. आता तूं क्रिस्त म्हणटना पेद्रून जेजूचो मोग केल्लो गी. तूं क्रिस्त म्हूण पेद्रून जेजू वयल्या मोगान सांगलें गी वा रागान सांगलें? मोगान. आनी ती जाप दितना पेद्रून जेजूचो निजाकी मोग केल्लो. आता केन्ना जेजू सांगता की आपूण कसलो क्रिस्त म्हळ्यार मनशा पुतान कश्ट सोसची, मातबऱ्यांनी, प्रधान याजकांनी आनी शास्त्रींनी ताका तिरस्कार करचे, ताका जिवेशी मारचे, हे सर्व सांगतना पेद्रू ताका म्हणटा की सोम्या अशें तुका घडचें नाका म्हूण सांगतना पेद्रून जेजूचो मोग केल्लो गी. केल्लोय केल्लो. पेद्रून जेजूचो मोग केल्लो देखून पेद्रू म्हणटा सोम्या हें पुरा तुका अशें घडचें नाका. जो कोणाचो आमी मोग करता तांकां पिडा येवची वा तांकां अवघड घडचें, तांकां सोलवणी मेळची आमी सोंसतावे ना. आता कोविड पिडा एकल्यातावन आनी एकल्याक बदलता. त्या देखून आमकां सोशल डिस्टन्स मेंटेन करूंक सांगला. आता चिंत्या कोविड पिडा सगळ्यांनी बरान वाळते आसा, सेकंड वेवा बरी. आनी त्या वेळार तुमच्या कुटुंबाचो एकलो सांदो सांगता की हांव व्हॉलंटियर जावन काम करता, कोविड आस्पत्रेन हांव वचून थंय म्हजी सेवा दिता म्हूण सांगता जाल्यार तुमी ताका वच म्हणून तेच वेळा परमिशन दितल्यात गी? ना. थोड्यांनी धैर्य घेवन वचून सेवा दिल्ली आसात स्वयंसेवक जावन. आमचे धाकटे नर्सां काम करतात, खंडीत जावन तांकां आमचो मान गौरव फावो. पूण तांकां तसलेच रितीचें ट्रेनिंग आसा, तांकां मार्गदर्शन आसा आनी थोड्यो वस्तू ते आपणाच्या जिवाचें रक्षण करच्याक वापरतात. जावं पुरो मास्क, जावं पुरो सॅनिटायझर, जावं पुरो किट. पूण तशें कांय नासतना जर तुमी हांव व्हॉलंटियर जावन काम करता म्हणून सांगशात जाल्यार तुमची घरची तुमकां परमिशन दितली गी? आता परमिशन दिना म्हणटना ती तुमचो मोग करिनात म्हूण अर्थ गी. दोनी संदर्भांनी पेद्रून जेजूचो मोग केल्लो. तूं क्रिस्त म्हणटनाय पेद्रून जेजूचो मोग केल्लो. जेजू तुका अशें पुरा घडचें नाका, तूं थंय वचनाका, तुवें कुर्सार मरचें नाका म्हणटनाय पेद्रून जेजूचो मोग केल्लो. आता पयली जाप तूं क्रिस्त म्हणली जाप देवतावन आयली आनी दुसरी जाप देवतावन आयिल्ली न्ही. तुवें थंय वेचें नाका, तुवें कुर्सार मरचें नाका म्हणटना तें प्रेरण खंडीत जावन देवतावन आयिल्लें न्ही. आता देवाचें प्रेरण आनी देव न्हय आशिल्ल्या सत्तेचें प्रेरण वा आमच्या साद्या भाशेन सांगचें जाल्यार देवाचें प्रेरण आनी सैतानाचें प्रेरण या दोनां मदें पेद्रूक
व्यत्यास सोदून काडूंक कश्ट मारले. समजलें गे तुमकां? तूं क्रिस्त म्हणलें प्रेरण देवतावन आयिल्लें, सोम्या तुवें जेरुजलेमाक वेचे नाका, कुर्सार मोरचे नाका म्हणलें प्रेरण सैतान हातावन आयिल्लें. आतां देवाचें प्रेरण खंयचें, सैतानाचें प्रेरण खंयचें म्हणून व्यत्यास सोदून काडूंक, तांचे मदलो तफावत सोदून काडूंक पेद्रू कश्ट मारले. तर म्हजी आनी तुजी गत कितें मोगाळ भोवन न्ही बडी न्हू? थोडे फावटी सैतानाचें प्रेरण खंयचें म्हणून आमकां समजूंक सुलाभ जाता. थोड्या संदर्भांनी चिंत्या सैतान एक वायट करणी करूंक आमकां प्रचोदन दिता जाल्यार थोडे फावटी आमकां तें समजता आनी जायते फावटी आमी तसले संदर्भ आडायता. पूण मुखार भोवन न्ही बडी न्हू, थोडे फावटी जे कितें आमी करूंक वेता वा जे कितें आमी उलोवंक वेता, जे कितें आमी चिंतता तें आमकां बरें म्हूण दिसता, तें प्रामाणीक म्हूण आमकां दिसता. पूण आखरे कितें जाता, तें वायट जावन बदलता. असलो अनुभव तुमकां जाला गे? तुमी एक करणी करूंक वेतात वा एक उतर उलोवंक वेतात वा एक निर्धार घेतात आनी तो निर्धार बरोच आसा, तें उतर तुमी उलोवंक वेचें बरेंच आसा, पूण तें उतर उलयल्ले वेळार, तो निर्धार घेतिल्ल्या वेळार ताचे तावन वायट परिणाम जाल्लो आसा. असलीं घडितां तुमच्या मोतीक हाडा पळया तुमी. बऱ्या उद्देशान केल्लें, बऱ्या चिंतपान केल्लें वा उलयल्लें पाड जावन बदलची घडितां. उडास काडा पळया. तर ह्या एका समस्यांतावन कशें भायर येवचें? जायते फावटी आमी बरें चिंतून कांय तरी उतर उलयल्लें आसा. आतां तेन्ना तें उतर त्या मनशाक दुखता आनी आमचो संबंध आतां बिगडटा. तशेंच बरो उद्देश दवरून हांव कितेंगी करता, पूण ताचे तावन पाड रिजल्ट मेळटा आनी त्या उपरांत आमी सुरसुरता आनी म्हणटा की चे हांवें अशें चिंतून तुका तशें सांगलेंच न्ही बा, हांवें अशें चिंतून तशें केल्लें न्ही आनी अशें जायत म्हूण हांवें चिंतूंकूच नातलें, स्वप्नांत सयत हांवें चिंतूंक ना म्हूण. तर असल्या खात्रीन शिरकनाशें आमी कितें करचें? पयल्यान पयलें मुगाळ भोवन न्ही बडी न्हू, आमी वळखून घेवचें की आमी केदाळाय 100% सारकेंच करचें ना आनी करूंक जावचें ना सयत. केदाळाय 100% सारकेंच करूंक आमच्यान जावचें ना. उडास दवरया. खंडीत जावन आमी मिस्टेक करतलेंच, आमी हेरांक दुखयतलेंच, आमी बऱ्या उद्देशान केल्यार, हेरांक दुखय नजो म्हणून चिंतून बरें उलयल्यार आमी हेरांक दुखयतलेंच, हेरांक आमच्या करण्या वा उलोवण्या वरवीं बेजाराय जातलीच. भोवन न्ही बडी न्हू, ह्या वेळार आमी उडास दवरूंक जाय, आमी कोणी 100% परफेक्ट न्ही. आमी कोणी देव न्ही, आमी मनीस. मनीस आसतना असलें मिसअंडरस्टँडिंग येवचें सामान्य. बरें चिंतून केल्लें जाल्यार वायट परिणाम थोडे फावटी घडचो आसतलोच. ह्या वेळार आमी देवाक अर्घां दिवंक जाय, कित्याक म्हळ्यार तें तो सोंसणीकायेन सोंसता. देव आमकां आनी एक अवकाश दिता, सेकंड चान्स.
जर देवान आमच्या पातका प्रमाणे आमकां शिक्षा दिल्ली जाल्यार हांव आनी तूं कोणी जिवंत उरते नाव. तशें म्हणटाना देव आमची अस्कतकाय समजता आनी आमकां तो बक्षिता आनी आमकां एक दुसरो अवकाश दिता. दुसऱ्यान आमकां एकलो सांगाती आसा आनी तो जावन आसा पवित्रत्व. आनी तो पवित्रत्व खंडीत जावन आमकां सताच्या नितीच्या वाटेन चलयता. मात्र न्ही सांपावलो म्हणटा की वी हॅव द माइंड ऑफ क्राइस्ट. आमचे थंय देवाचें वा जेजूचें मन आसा. तर जेजूचें मन आसा जाल्यार खंयचें बरें खंयचें वायट म्हणून डिसर्न करचें. म्हळ्यार बरें खंयचें वायट खंयचें म्हणून समजोवची तसली सकत आमचे थंय आसा. कित्याक आमकां जेजू आसा, आमकां पवित्रत्व आसा. जर आज पेद्रून एक बऱ्या उद्देशान सांगलें उतर पाड जालें जाल्यार वा ताका खंयचें देवातावन आयिल्लें खंयचें सैतानावतावन आयिल्लें म्हणून पारकूंक तो सुकलो जाल्यार मुखल्या दिसांनी आमी पळयतले हांव पेद्रू बरें खंयचें वायट खंयचें म्हणून समजूंक शकता. हाका म्हणटात डिसर्नमेंट प्रोसेस म्हणून. तशेंच मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जर आमी आमकांच सांगतले हांव जाल्यार म्हजे थंय जेजूचें मन आसा. आय हॅव द माइंड ऑफ क्राइस्ट. आय बिलीव दॅट द होली स्पिरीट इज माय गायड. म्हजे थंय जेजूचें मन आसा. म्हजे थंय पवित्र आत्मे काम करता वा पवित्रत्व म्हजो गायड म्हजो मार्गदर्शक म्हणून आमी चिंतून त्या प्रमाणे आमी काम करता जाल्यार खंडीत जावन आमी बरें विंचतले हांव सोडनो वायट न्हय. तर जेजू लागीं आज मागया की मुगडा जेजू म्हाका बरें खंयचें वायट खंयचें म्हणून समजून घेवची सकत दी. गिव मी अ डिसर्निंग स्पिरीट. हें जावं दी आमचे मागणी. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन सडावत जावन मरणाच्या मिसा वेळार गावचेंच आसलें. त्या संदर्भाक सरी जावची उतरां ह्या किर्तनांत आसात. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. म्हाका ताणें मरणांतलो निवारलो, म्हजी दुखां पुसून काडलीं, हांवें पडनाशें म्हजी पावलां ताणें राखलीं. असलीं उतरां ह्या किर्तनांत आमकां आतां मागोवंक मेळटात. हांवें म्हळें सांपावलून सांगचे प्रमाणे वी हॅव द माइंड ऑफ क्राइस्ट. जेजू आमचे थंय आसा. पवित्रत्व आमचो मार्गदर्शक. तेन्ना आयच्या किर्तनकारान सांगचे प्रमाणे आमी बेज म्हणना, आमी धैर्यान मेटां काडयेत. तर असल्या सक्तेचेर पातयेवन जेजूच्या सांगातपणाचेर भरवसो दवरून हें किर्तन आमी मागया. मात्र न्ही धैर्यान आमच्या जिविताची पावलां काडूंक आमी मुखार सरया. श्लोक. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. सर्वेस्पराच्या मोगान भरलां म्हजें काळीज. कित्याक ताणें आयकून घेतली म्हजी विनवणी. हांवें ताका उलो मारलेल्या त्या वेळार ताणें आपले कान म्हजेशी परतिले. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. मोरणाच्या पासांनी म्हाका वेडो घालो. पाताळाचो आकांत म्हजेर आयलो. कधी दुखीन हांव बुडलों. तवळ सर्वेस्पराचें नांव काडलें. सर्वेस्परा म्हज्या देवा म्हाका निवार म्हणून मागलें. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो.
कितलो उदार आनी दयाळ सर्वेस्पोर, कितलो काकुळतीन भरलेलो आमचो देव. दुबळ्या धाकट्यांक सर्वेस्पोर राखता. हांव आसलो निरादारी, ताणें म्हाका वाटयलो. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजेर हांव चलतलो. ताणें म्हाका मोरनांतलो निवारलो, म्हजीं दुकां पुसून काडलीं. हांवें पडनाशें म्हजीं पावलां ताणें राखलीं. जिवंताच्या गांवांत सर्वेस्परा हुजीर हांव चलतलो. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजेर हांव चलतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन सिस्टर जुलियाना लसरादो बेतनी जर्मनी तावन, अनिल दे नोरोन्ना फतोर्दा गोंयांत तावन, जिएल्ला मेरी वास गोंयांत तावन, चार्ल्स क्रास्तो कुंचेली गोंयांत तावन, सरिता मस्कुरिनस आलंगर तावन, सीमा रेबेल्लो कुलशेकर आतां दुबय तावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच रोजारियो आनी जुलियट रोड्रिगस विक्रोली मुंबय तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमचें मागणें. देवदीन जॉन फ्रांसिस डिसोजा कारकळा हाका सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो आयतार मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.